सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजुआ परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 उपरांत 10 आनी उपरांत 25 तावन 30 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 7 verses 1 and 2, 10 and then 25 to 30. जेजू आनी ताचे भाव. हाजे उपरांत जेजू गलिलियांत भोंवूंक लागलो. जुदेव ताका जिविशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेने तेने भोंवूंक ताका मौन नातलें. जुदेवांनी सोलोवची तांबाची परब लागीं पावलेली. पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो, उक्ती न्ही बगार गुप्ती. जेरुजलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें, ते जिवीश मारूंक प्रयत्न करनासत आकास न्हय तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणीय ताचे विरोध शब्द काडिनात. वस्तू क्रिस्त म्हणून आमच्या पुढाऱ्यांक कळीत जालां काय, तरी वो कुंचो म्हणून आमी जाना. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो कुंचो म्हणून कोणायकी कळीत आसचें ना. देखून देवाळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हणून तुमी जाणात. म्हजेस्तकी हांव येवंक ना, म्हाका धाडला तो सतेवंत. तुमी ताका वळखानात, पूण हांव ताका वळखता, कारण ताचे तावन हांव आयलां. ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्यार ते ताका धरूंक सोदतले, पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हाका धाडला तो सतेवंत. 7 जाणां जावंक हांव सत म्हणल्यार जेजू सरशें येयल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. तुमी आयकलां इंग्लिशान सांगिल्लें तें, ऑनेस्टी इज बेस्ट पॉलिसी. ऑनेस्टी इज बेस्ट पॉलिसी. कितेंय तूं जावंक सोदताय तुज्या जिवितांत, जा विश्वासी, जा प्रामाणीक, जा सत्यवंत. आज आमी कितले विश्वासी, कितले प्रामाणीक, कितले सत्यवंत म्हणलें आमकां आमी व्हरोवन पळोवया. साबार म्हयन्या पयलें जावं पुरो 1 वर्स जालें, हांव चित्ती एक बाल्कनीर एक पारवो येयलो. कोणेंगे पोसल्लो पारवो आनी तो इंत आसलो, धांवानातलो, उबानातलो. देखून आमी धरलो आनी गुडान घालो. कोण आसूं म्हूण कोणाक दिवचो. कोणें सुन्यांनी माजरांनी मान कंसो नाका म्हूण गुडान घालो. थोडे दीस गुडांत एकलोच आसतना म्हाका इल्ली बिरमोद दिसली. ताका जोडी हाडली. 500 रुपया दिवन आनी एक पारवो हाडून दोगांयकी गुडांत सांगाता घालें. सांगाता 2 हप्ते दवरल्यार मागीर ते उबल्यार भायर पाटी येतात म्हणून 2 हप्ते गुडान दवरले. मागीर बागील उक्तें दवरलें. गेले उबोवन. 2 दीस येवंक नात. येपानान ते पाद्राड म्हूण चिंतून आमी ओगेत रावले. 2 दीस उपरांत एकलो आयलो. एकलो आयलो म्हणटाना कितें केलें, ताका बांदून घालें. आनीकलो ताका सोदून येता न्ही. आनीकलो भितर गेल्ल्या उपरांत बागील घालया म्हणून तो येयलो हाका सोदून. दोगांय कितें भितर गेले. परतून 1 म्हयनो गुडान दवरले. आमची सळावळ जावं दी, आमची वळख जावं दी. ताजे उपरांत आमचे म्हणून तांकां कळटा, हांगाचे तुमकां कळटा न्ही. 1 म्हयन्या उपरांत आमी ताका परतून बागेले उक्तेंगण वचूंक सोडलें. गेल्ले येवंक ना येदोळ पर्यंत. हांवें हांचे कडेन म्हळें, कितलो हुशार पळया. पयलो पळय खंय तावन आयलो थंय ताणें दुसऱ्याक आपोवन गेला. आमकां हांगा सलाम कर. एकलीच हांव शिकलो. तुमी शिकल्यात त्या ना, हांव नेना. कोण आसो की आमी धरून दवरलो. ताका जोडी म्हणून आनीक हाडून दवरलो. पयलें आयिल्लो आकाय व्हरून गेलो. लुकसाण कोणाक? म्हाका न्ही.
आनी तूं शिकोवंक आसा सभा मदीं एक ल्हानसो दाखलो हांवें तुमकां दिलो जिवो जिवो दाखलो सभार पोटी आमी दुसऱ्यांचे आमचे म्हणून दवरून घेता आमच्या फायद्याक येना तें आमच्या बऱ्याक पडना तें त्या घडी आमकां पेरगो मेळ्ळो त्या घडी आमकां वॉट ए लक म्हणून आमी दवरून घेतल्यार आमच्या बऱ्याक पडना तें पण प्रामाणीकपणाक इनाम आसा म्हणटा आयच्या पयल्या वचपांत जानव्याच्या बुकांत वचवर 2 आनी 22 एक पोटी आयकुया जानव्याचो बूक वचवर 2 आनी 22 देवाचे गूढ तांकां समजनात भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटले म्हूण भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटले म्हणून तांकां बरवसो ना जायत्यांक बरवसो ना निष्कळंक आत्म्यांक निष्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हूण इनाम आसा म्हणून तांकां पातयेणी ना पळयांनी ह्या संवसारांत मनीस अन्नाडी कित्याक जाला ह्या संवसारांत मनीस लुटकार कित्याक जाला कित्याक मनीस हेरांक लुटता हेरांक बरें जायचें म्हणलें चिंताप ना म्हाका बरें जाल्यार पुरो न्ही म्हजें धोलकें भरल्यार पुरो मागीर आयिल्ल्यांक मेळोन दी आनी जावं दी न्ही म्हाका पडोवन वचूंक ह्या वरवीं आज हांगासर देवाचो तो परत कितें म्हणटा देवाचे गूढ तांकां समजनात देखून साबार जाणांक संवसारी मनशांक देवाचे गूठ कळीत नात आमी संवसारी मनीस की देवाची मनशां देखून देवाचे गूठ आमकां कळीत करता देव हांगासर ह्या जाग्यार देव तुका आनी म्हाका आमकां ताचे गूठ कळीत करता संवसारी मनशांक ते गूठ कळीत नात आनी तो गूठ कितें भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटले म्हूण भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवसो ना संवसारी मनशांक बरोबर वचना ह्या दिसांनी ते जावचे झूज पळोवन केदाळ्यान ताका पळयलो पळय इतल्या जाणांक दुबळ्या धाकट्यांक कितें म्हणटा इनोसंट म्हणटा निर्गतिकांक ताणें अशें मान उडयलां की सोम्या तूं कित्याक आनीक सोडटाय ताका म्हणटाना सोम्यान म्हज्या मतीन घालें करून दी संवसारांत करून दी ससनाच्या ससनाक मागीर तो लासतलो ससनाच्या ससनाक अन्नाडी अशें मनशा कोळ्याक नाच केल्लो तो म्हाका उडास आयलो हाज्या पयलीं केल्ल्यांचो खंय आसात ते तांच्या कर्मावरी खंय आसात ते भगवंतपणी जियल्यात कितें बरें आदारून जियल्यात कितें सगळ्या मनशा कोळाक बरें करून गेल्यात कितें ना न्ही पूण कोणाक कितें बसयलां भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटले भाग्यवंतपणाक इनाम आसा न्हय असल्या अन्नाड्यांक पदवी आसा अधिकार आसा म्हजे कडेन पावर आसा म्हजे कडेन सकत आसा संवसारी सकत आसा म्हूण जियेतल्यांक न्ही भाव भयणीन देखून असलें कितें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा जाल्यार तें काडया तुज्या पदवेन तुज्या गर्वान तुज्या अहंकारान तुज्या दुडवान तुज्या ग्रेस्कायन तुज्या शिकपान तुज्या जानव्यान जर तर आमी हेरांचेर जुलूम चलयता तर आमकां भाग्यवंतपणी जिवंक जायना इल्ली तरी आमकां संवसाराची कितें म्हणटा इश्टागात इल्ली तरी आमकां संवसाराची आशा आसा तर आमकां भाग्यवंतपणी जिवंक जायना खंडीत जायना इल्ली तरी दुडवाची ग्रेस्कायची ह्या बुदवंतकायची ह्या जानव्याची ह्या खंयच्याय वस्तूंची खाणाची जेवणाची खंयच्याची इल्लीशी तरी तुका म्हाका आमकां आशा आसत जाल्यार आमकां भाग्यवंतपणी जिवंक जायना कित्याक त्यो वडण्यो ती आशा त्यो वंदवण्यो तुका कितें करतात संवसाराक व्हरतात हाज्या पयल्यान सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत वचवारी 1:13 तुका आनी म्हाका आमकां वडण्यो ताळण्यो हाडटात म्हणटा देवाचे उतर वडण्यो ऐक कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण देव म्हणना ताळणेंत घालिना देव तुजी म्हजी आमची परिक्षाय करिना कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना ना कोणाकच देव वायटाची ताळणी हाडिना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना कोणाकच देव ताळण्यो हाडिना बगार हर एक व्यक्तीक आपल्यो सुवडण्यो ताळण्यो हाडतात वडण्यो ताळण्यो हाडतात देखून आज तुका कसल्यो वडण्यो आसात म्हणलें पयलीं आमी चिंतून पळय ह्यो वडण्यो आसात पळय वडण्यो ह्यो आशा आसात पळय त्यो आमकां ताळण्यो हाडटात तरी हांगा आसल्या तुका म्हाका आमकां कसल्यो वडण्यो आसात खाणाच्यो गी जेवणाच्यो गी न्हसणाच्यो गी फॅशनाच्यो गी ह्या खाली संवसार भोंवच्यो गी ह्या आरोवच्यो गी पुंजोवच्यो गी जोडच्यो गी
दोन घेवच्यो गी या कोणा लुटच्यो गी अन्याय करचो गी ह्या कसल्यो वडण्यो तुका म्हाका आमकां आसात वडण्यो वडण्यो ह्या कोणा पळयतना मस्त्राच्यो वडण्यो गी ह्या कोणा विशीं बरें उलयतना कितें म्हणटात एका तरेची खांतवणेच्यो वडण्यो गी कसल्यो वडण्यो तुका म्हाका आमकां आसा हर एक वडण्यो कितें करतात वडण्योच हर एक व्यक्तीक आपल्यो सुवडण्यो ताळण्यो हाडतात वडण्यो ताळण्यो हाडतात देखून तो तुजी आनी म्हजी आमची वडणी जायची आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची एकच आज आमकां असली आशा आसाची असल्यो वडण्यो आसाची बरें करच्यो आशा बरें करच्यो वडण्यो माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 7:12 सांगता न्ही हेरांनी म्हजे खातीर कितें करी जाय म्हणलें न्ही हांवें हेरां खातीर कितें करी येत म्हणलें चिंता तुजें तें म्हजें तें आमच्या तें आसाचें आयका देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय हेरांनी तुमकां कितें करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा आज साबार फावटी हेरांनी म्हाका आपोवन वरीचे पूण म्हाका एक अवकाश आसतना आपोवन हाडूंक म्हाका अवकाश आसतना हांव हाडटां गी साबार जाणांगे मोतीक वसाचे हेरांनी म्हाका भेट दिवचे म्हाका एक अवकाश आसा कोणाक दुसऱ्याक भेट दिवंक हांव भेट दितां गी कित्याक येना तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हांगाय जाता आमी भगवंत म्हणून खाली मागणी आनी भगवंत म्हणून दाखयल्यार जायना भाव भयणी जायते फावटी कोणें तुका आपोवन हाडला पूण एक फावटी तुका अवकाश आसा तांकां आपोवन व्हरूंक आमी व्हरता गी जायते फावटी तुका जायत्यांनी भेट दिल्या तुज्या आकांता वेळार पिडे वेळार हेर पिडे आसतना आमी तांकां भेट दिता गी आज आमकां असं विचारूंक जाय नाजाल्यार आमी बागेनपणान जिवंक जायना हेरांनी म्हाका दिवचे हेरांनी म्हाका दिवचे हेरांनी म्हाका मेळाचे हेरांनी म्हाका वरीचे हेरांनी म्हाका हाडीचे हेरांनी म्हाका वयर दवरीचे ना हांव कितलें दवरता हेरांक देखून देवाच्या वतार अशें सांगता परत वाचती वळ देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करी जाय हेरांनी तुमकां करी जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा कितली बरी साक्ष उडल भावाने दिली आमच्या एंटनी रॉबर्टन कितले बरें मौन तो भाव दाखोवन गेलो रॉनी हांगा खाली एक म्हाका अवकाश मेळ्ळो ते सांगूंक आनी तो क्षण जेन्ना ताणें म्हाका फोन केला हांवें भाव रॉनीक सांगलें आनी तांकां वय रावून दी फादर खाली आसा थंय वचून रावून दी भाडें दिवचें नाका सांबाळल्यार पुरो पूण आमी हेरांनी आसोनी आमी घट्ट पुराय बंद करून दवरला कित्याक वडण्यो आमकां ताळण्यो हाडटात भगवंतपणान जिवंक आमकां सोडिनात म्हाका आतां तुमची टिका करची गरज न्ही भगवंत तुमी होगडेतात म्हूण दाखोवन दिवची गरज हांगा अशें दाखले दितना तुमी अशें तशें म्हणून तुमची टिका करची गरज न्ही अशें केल्ल्या वरी आमी आमचें भगवंतपण होगडयता म्हणून दाखोवची एकच गरज आमी तुमकां जायते फावटी दाखले दिल्यात एक अवकाश मेळटा कितें बरें करूंक केल्ल्या वरी तांकां बरें जाता वय पूण तुका ताजे वरी चड बरें जाता पूण मेळटा कितें मेळटा आनी तें पूण तुका खंय व्हरता जन्माच्या बुकांत अवस्व 3 वळी 1 कितें म्हणटा जन्माच्या बुक अवस्व 3 वळी 1 प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा पळय देखून म्हाका प्रामाणीक जावंक जाय म्हाका विश्वासी जावंक जाय म्हाका हेरांक उपकार पडसो जावंक जाय उडल एका भयणी सांगलें न्ही एक दीस म्हाका भयणीच्या कारार येवंक मेळटा एक दीस म्हाका भावाच्या कारार येवंक मेळटा म्हणल्यार सर्त आमकां आयकताल्यांक समजायचें एक दीस ती तांची वाहन घेवन येतात आनी एक दीस ती हांचें वाहन घेवन येतात दोनूय दीस दुसरी वाहनां घेवन ती येतात म्हळ्यार दोगांय ती एकामेकाच्या गरजान पावतात म्हणल्यार आमकां समजायचें भोवशा आमी जायते फावटी आमची चुरूकाय अशी आसा जे की हर एका मागण्याक हर एका उल्याक आमी चित दिवचे त्या दाळ आमकां जायतें शिकोवंक मेळटा हांव तातूंत एकदम तीक्ष्ण म्हणयत
हर एका मागण्याक हर एका उल्याक हर एका तुमच्या चिंतपाक हांव तीक्ष्ण रितीन आयकून पळयता. तातूंत जायते लिसांव आसा. कितें बरयलां ती अवस्व 3 वळी. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देवाच्या हातांत आसात. देखून हांव प्रामाणीक गे, हांव देवाच्या हातांत आसा गे, देवसराच्या हातांत आसा गी म्हणलें सवाल म्हाका विचारी. हांव प्रामाणीक वय तर आज धैर्यान हांवें सांगलें हांव म्हज्या जेजूच्या हातांत आसा. देखून आज हें बरें करूंक हांव शकता, बरें चिंतूंक हांव शकता, बरें उलोवंक हांव शकता, हेरांचें बरेंपण आशेवंक हांव शकता. त्या दाळ मात्र म्हणीत आमचें जिवीत सदांय उल्हास बरी, संतोष बरी. ती दादोस काय म्हणलो त्या भावान म्हळें गी, म्हजी एकच दादोस काय आसा, म्हाका मेळिल्लें हें जिवीत हेरांकी मेळोन दी. हांगा हॉल बरो आसय आनी हेरांनी तें जिवीत जोडीत जाय. ती शांती, तें समाधान, तो संतोष, तो मोग, तें भगवंतपण, तें पवित्रपण तांणी आपणायसय, तें पळोवंक हांव उल्हासता म्हळ्यार आशेता म्हणून. पळया न्ही गी कसलें एक मोटिवेशन पळया, कसलें एक इंटेन्शन पळया, तेसांव पळया. आमी बरें संवसारी तेसांव घेवन येता म्हणून गी ह्या भावान आज सारकें तेसांव आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां. हें जायचें तुजें आनी म्हणजे आमचें तेसांव. हांवें तुमकां सांगलां जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 5 वळो 19-20, जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 19-20. हर एकल्याक हांगा आसल्या हर एकल्याक आज तुमच्या मोतीन हें कसां जाय. कितें तें? म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरत जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतले जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडता, कोण तो मनीस पत्की मनशाक सूख वाटेतावन फाटी हाडता, तो एक आत्मो, तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. मोरानांतलो वाटयता, नासांतलो वाटयता. आज हांगा आमी दीस रात देवाचे उतार दिवन आत्म्या बाचाव करून पळयता. पण तुमच्या मध्ये थोडी आसात तुमचे संबंध तुमी तुटोवन, तुमचो राग मोसो तुमी सोडोवन, तुमी आज आमी जेजू अशें हाडिल्लें तुमी होगडावंक पळयतात. मात्र न्ही, तुमी जेजू तावन तें पयस करूंक पळयतात थोडी. हाजी जबाबदारी तुमचेर आसा. जेजू अशें आयलो आत्मो हांवें होगडायलो गी म्हणलें. सवाल तुका आनी म्हाका आज आमच्या मुखार आसा. जेन्ना आमी क्रिस्ताची म्हणल्या सोवेंत आमचो संबंध सारको ना तर क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलें तर ह्या एकवटांत हांव आमी भायर गेले हांव तर वास ती वळ. जो कोण पातकी मनशाक, जो कोण पातकी मनशांक सूख वाटेतावन पाटी हाडता, सूख वाटेतान फाटी हाडता, तो एक आत्मो, तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. मोरानांतलो वाटयता. आज त्या भावाची चिंता पळया न्ही. म्हजो आत्मो मात्र आनी वचून जायत्यांनी जेजूचें आयिल्लें आनी जेजूक वळखून जेजूक आपणायिल्लें पळोवंक हांव आशेता. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपान, हांव अत्रेकता आयकोंक दनिया तुज्या उतरां. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या काळजा. ये सोम्या ये रावोंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या. देखून आज आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पयले नियाळ करया. अवस्व 2 वळ 12 तावन 22 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? 12 तावन 22 पर्यंत. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया. संवसारांत प्रामाणीक मनशांक स्थान ना, मान ना, जावं पुरो जिवंक अवकाश ना. पूण आमी पास म्हणटल्या मदले गी म्हूण आमकां विचारीचें. आमकां जाय ते पास म्हणटात ते तांकां सोडा. हांवें सांगलें भाग्यवंतपणाक इनाम आसा न्ही वायटा जातलेल्या. देखून कोणे आमकां पास मांडला तांच्या विशयांत आतां तर्क विमर्शो नाका. आमी कोणाकी पास मांडून आमचें भाग्यवंतपण आमी होगडायलां गी म्हणलें सवाल. जाय गी होगडावंक? आमच्या भाग्यवंतपण होगडावन ससनाचें जिवीत आमकां होगडावंक जाय गी. देखून आतां नियाळ जावं दी तुजो आनी म्हजो. हो या प्रामाणीक मनशाक
पास मांडूया. तुम्ही बशा वाचून या आज घरा गेल्या उपरांत प्रामाणीक मनशां पास मांडूया या जेरीक पयलीं पास मांडूया म्हूण चिंतू की पुरो ना. आमकां कोणी पास मांडला तर तांकां मांडूंक सोडा. हांवें कोणाक तरी पास मांडला गी. आनी प्रामाणीक मनशांक कसो पास म्हणटात ऐका. कित्याक तो आमकां हरकत जाला. ओय प्रामाणीकपण ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. पूण कोणाक ऑनेस्ट जावंक जियोंक कोणी सोडिनात. कित्याक म्हळ्यार प्रामाणीकपणाक संवसारांत स्थान ना मान ना मोल ना. कित्याक मनीस कितें जाला स्वार्थी जाला. कसलो स्वार्थ. हेब्रां बरयल्लें पत्रां 13 आनी 5 सांगता. हेब्रां बरयल्लें पत्र 13 आनी 5. दुडवाची आशा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना. तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. पयले सगळ्यांक आशा आसा दुडवाची. ल्हानशें केल्यार काम केल्यार कमिशन नासतना कांय जायना. एकच आसा आमचें डिवायन मिशन विदाउट कमिशन. फाटल्या 27 वर्सांत हांव तुमकां सांगता एक मिशन आसा डिवायन मिशन विदाउट कमिशन. देरान सांगता उक्त्यान सांगता एक दोळ पर्यंत एक पयसो कोणाचें कमिशन हांवें खाण घेवन दिता म्हणलें की हांवें नाका म्हणलां. खंयचें काम केल्ल्यार कमिशन. कित्याक हें दैवीक मिसांव संवसारीक कमिशनांत जायना. करूंक जायना. देखून कितें वाचलें वाच. दुडवाची आशा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना. तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलें उक्त्यान तुमकां दाखलो दिला. हांवें काल एनावंस केलें आमच्या लागींच तो लेआवट जावन आसा. लागीं जायत्यांनी लागींच आसा कोणायकी खुशी आसा जाल्यार कांय. आनी सुमार 25 कुटुंबांनी हांगा येवच्या मागण्यांक येवच्या कुटुंबांनी थंयसर तांचे प्लॉट्स कान गेल्यात. आनी हांवें तांकां सांगलें बायलांक दितले कितल्याक उण्याक तांकां दिया म्हूण. आनी ताणें उण्याकच दिल्यात. आनी ताज्या मदें तांणी म्हाका एक सलाह दिली. फादर तुमी अशें पार्टी अशें आमकां हाडल्यार आमी तुमकां कमिशन. हांवें सांगलें तुमचें कमिशन म्हाका नाका. पूण ह्या भावा भयणीक तांचो एक उद्देश आसा. तांकां लागीं येवंक आसा. थंय लागीं येवन जागो काडून घेवन तांकां घर बांदून रावंक आसा. देखून हेरांक तुमी 2.5 लाखाक दिता जाल्यार उणें करून एक 30,000 उणें करून ह्या भुरग्यांक दिया. थंयच म्हजें कमिशन म्हणलें. आनी करून दिलां तांणी. आमी कमिशन काण घेवना भिये नाकात. बदलाक जागो खान गेल्ल्यांक हेरांक 2.5 लाख सेन्साक जाल्यार हांकां उण्याक 30 लाख उणें करून 20 लाख 30,000 या 20,000 उणें करून ताणें दिल्यात. आनी तूं हांव संतोश पावता. आनी बदलाक कमिशना बदलाक हांवें सांगलें तुमकां कितेंय करूंक आसा जाल्यार बरो एक मारो करून दी आमकां येतल्या वेतल्या लोकांक. आनी तो मारो तांणी उक्त्या मनान बऱ्या मनान करून दिलो. आज कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो ह्या वरवीं कितल्या जाणांक बरें जालें पळय. आनी म्हाकाय देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो. हांवें पूण जोडलें म्हूण म्हाका भोगता. केन्ना कोणाक बरें करतना पूण कोणाक तांकां बरें जालें. तुवें दान दिलें. पूण दिल्ल्याक आनीक वर्तें दान देव दिता. तें जावन आसा समाधान. हांवें बरी करणी केली म्हणली बरें न्हीद पडटा. आनी कोणीय जरी कितें इल्लेशें वायट करता ताका न्हीद पडना. एक दीस न्ही जिविता भर ताका न्हीद पडना. न्हीद पडोवंक देव सोडिना. कांत येता. देखून दर एका राती न्हिदोंक वयच्या पयलीं अंतस्करणाची जर न्हिदा म्हणटात वय मू आयकलां तुमी. आज कितें वायट केलें गे पळयलें गे आयकलें गे उलयलोय गे आदारलें गे म्हणलें एक अंतस्करणाची जर न्हिदे म्हणटात. कित्याक त्या राती तूं मेल्यार तुवें बक्षांनी मागून तूं मेला देखून खंडी देव तुका बक्षितलो. देखून तुका वाट उक्ती जातलें म्हणल्या कारणा खातीर. परतेन वाचती वळ. दुडवाची आशा दुडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं. ह्या तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमच्या लागीं कितें आसा तुमच्या लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी ददोशी जावंक शिका. देवानच म्हणा देवानच म्हणा हांव तुमकां सांडचो ना. हांव तुमकां सोंड घालचो ना. देवाच्या भुरग्यांक देव सांडिना सोडिना. देवाच्या भुरग्यांक देव केदीं कसो सांडिना सोडिना. देवाच्या भुरग्यांक हांवूच आदार मेळटा. सांगात मेळटा. मात्र न्ही तांच्या गरजांत कुमोक मेळटा.
पण जर तर हांगा आयल्यार मेळटा म्हणून मात्र आमी कुतांत्र्याकान येवन आयल्या थोडे दीस काल हाजेरी करूंक मागीर मेळ्ळ्या तक्षण धांवता तुजी गत कशी जाता म्हणल्यार तुका कळटा हांगा आयको मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत अवस्वर 1 पयल्या वाचपान न्ही जानवाच्या बुकांत अवस्वर 1 वळ 3 आनी 4 आयका. अवस्वर 1 वळ 3 आनी 4. कोटी चिन्ना कोटीन चिंतना मनशाक देवातावन वेगळो सोरूंक लायता. वळ्यानी गी असली चिंतना दवरून येता जाल्यार वय पाद्रबान सांगलां हांव कळनासता आयल्यार ताचे मारिपात हाजे मारिपात तुका कुमोक मेळ अशें करता म्हूण सांगलां म्हणून कोटी चिंतना तूं दवरून येताय तर कितें जाता. कोटी चिंतना मनशाक देवातावन वेगळो सोरूंक लायतात. मनशाक देवातान वेगळो सरूंक लायतात. आनी परीक्षेक लायलेली ताची पदवी आनी परीक्षेक लायलेली ताची पदवी मुर्खाक लजेक घालता. मुर्खाक लजे घालता. तूं कितें कसो तसलें तें सांगून येवन येनाकात. तें सांगून येवन तसलें तें सांगून येवन मागण्याक सराग आयल्यार तुवें सांगलां विजा करून दिता म्हणून देखून हांव सराग येता विजा जाल्ल्या उपरांत तुका इजा म्हाका विजा हांव येता खावंक पिझ्झा. कोणाचो वैरी जाता आमी कोणा तावन आमी विंगड जाता दिंगस करूंक वचनाकात. बदलाक आणखी लागीं सर आणखी म्हाका एक देवाच्या भावात मनशात हांव देवाच्या एक कुटुंबात हांव बरें जालें म्हणून देवाक आणखी लागीं सर आनी कितलें बरें जाता पळया आनी कितलें बरें जाता पळया. आज भाव भयणीन आज आमी विश्वासी नांव तर आमी प्रामाणीक नांव तर देवा मुखार आमकां बरें जायना. आनी चवथी वळ खोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्याक कोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्याक जाणवाय रिगाना. जानवाय रिगाना बिलकुल रिगाना. आज इतले वर्सां जावन देवाच्या उतार आमी आयकून कितली जानवाय आमी जोडल्या आमकां सांग विचारया. हांवें काल आमच्या भावा कडेन म्हळें थोडीं येतात हांगा तांकां रावोंक जाय हांगा पूण रितीर वेळा हांव तांकां पळयता तुकली पोंदागल न्हिदोन आसतात कांय आयकूंक नाका तांकां. खाली एक जागो जाय तांकां हांगा येवन रावूंक. जेजूच्या मोगान ती येनात घरा रावल्यार रांदूंक उगणिनात देखून हांगा येवन रावया हांगा रांदून वाडटात न्ही. तुमकां बेजार जाता जावं पुरो पूण तुमची चिंतना अशी आसा जाल्यार ती देवाक मानवानात भाव भयणी हांगा येतात जाल्यार देवाचें उतर आयकोवचें खातीर. आतां काल दोगी भयणी आयले एकली बॉम्बेतावन एकली हांगा कोप्पातावन पयलेंच म्हाका सांगलां फादर शुक्राची सोन्याची 2 दिसांची रेतीर करूंक आमकां जाय देखून आमी येवन पयलें रावता. पळया तांचो उद्देश रावचो उद्देश न्ही कसलो उद्देश पळया न्ही गे असो जायचे तुजो म्हजो आमचो उद्देश. उडोवल्या का भयणींनी मागलें घरा 5 दीस त्यो युट्यूबार कितलें आयकल्यार हांगा थकडां सांगता बसून आयकल्ल्या बरी जायना. पळया ती तान ती बूक देवये पारकेता. हांवें सांगलां तुमकां सामेलीच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 16 वळ 7 बायलें पळयना तूं कसो बसलाय दोळे सोडून आयकताय म्हणून खरेंच ओडोली बाबा विक्रमान सांगलें बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट. खंय बॉडी प्रेझेंट खंय हॉलांत मायंड एबसेंट खंय मॉलांत खंय शॉपिंग मॉलांत. बॉडी प्रेझेंट पुनारूर प्रेयर हॉलांत मायंड प्रेझेंट शॉपिंग मॉलांत फॉरम मॉलांत की सिटी सेंटरांत की खंय कोणाक तूं देवाक मानवाना. ऐका पूण सर्वेस्परांत सामवेलाक म्हळें ताचे रूप 1 Samuel chapter 16 verse 7 सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 16 वळ 7. ताचे रूप वा ताची उंचाय पळयनाका रूप पळयनाका उंचाय पळयनाका. कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव मनीस पळयना. पळयता तशें देव पळयना. आयकलें देखून बायल्यान आमी होली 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 न्ही होली म्हळ्यार भाग्यवंत पवित्र शांत शांतीन जिवोत्स शांत जिवीस शांत शांतीन ना भाव भयणीनो. भितर कितलें कापाटपण आसा भितर कितलें पोकळपण आसा हें तुज्या एक्टिविटीन म्हळ्यार तुज्या डिड्स म्हळ्यार तुज्या कामांनी करण्यांनी कळटा. हाजे पयलें सांगलां भावार्थांनी करण्यो वय मू
खाली बावडता म्हणून खाली हांगा म्हाका बावडता आसा म्हाका दुसरें कांय ना म्हळ्यार जायना. बावडताक साक्स बायल्यो करण्यो, पूण आदारच्यो करण्यो, गरजेन पावच्यो करण्यो. त्या भशेन गुणायन तुमकां हाजे पयलें शिकोवन दिल्या. तेन्ना चवथी वळ कितें म्हणटा, आवस्वरी 1:4 जानवाय सुबूक. खोट्यो येवजण्यो करतल्या खोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्याक जाणवाय रिगाना. जानवाय रिगाना. पातकाक लाभदले कुडींत ती वस्ती करिना. आनी कोणाच्या कुडींत पातकां आसा ती जानवाय तांच्या ती वस्ती करिना. हें वसून दी आज कानांतल्यान वचून खालच्यान तर रोंबोवन दी. कोणाच्या कुडींत पातकां आसात तांच्या कुडी भितर, तांच्या मोना भितर, खालच्या भितर जानवाय रिगाना. देखून तितले वर्सां तुमी आयकोन आसात काय रिगाना म्हणल्यार अर्थ पातकां भरल्यांत कुडींत सरब भरुल्ल्या बरी. देखून जानवायचे एक मागणें तुमच्या तोंडांतल्यान भायर येना. जानवायचे करणी तुमच्या तोंडांत दिसना. देखून कितले आमचे मन नितळ तितली जानवाय भरता भितर. कितले आमचे काळीज पवित्र तितली जानवाय येवन भरता तुज्या काळजांत. कितले तुझे जिवीत प्रामाणिकपणाचे, विश्वासपणाचे तितले जानवाय तुज्या कुडींत जोडूंक जाय तुमकां. नाका पोकळ जाय तुमकां संवसारी जानवाय जोडून. फाल्यां हांवें आयकलें एक ल्हानशी संगत. मागण्यांची बहीण म्हणटा की संवसारी जानवाय खातीर ना एक दीस रेत्रेक वचनासतना घरा रावून ट्युशन दी ताका परवां परिक्षा बरोवंक आसा. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां कितले दीस शिका, परिक्षेच्या पयलीं एक दीस देवाक दिया आनी पळया आनी तुमी परिक्षा कशी बरयतात पळया. जानवायचें मूळ कोण? सिराका सबूक आवस्वारी 1:1 जानवायचें मूळ कोण? सगळी जाणवाय देवातावन येता. ती सासनाक ताचे सोवे आसा. हांवें तुमकां हाज्या पयलीं एका शिकवणेन धाकटो दिल्लो आसा. नॅन्सी म्हणलें एकलें भुरगें एमसेट परिक्षेक तें तयार जाल्लें. आनी त्या दाळ आमच्या रितीर मंदिर आयतारा सगळो दीस रितीर. सोमारा ताका एमसेट एंट्रन्स एग्जाम आनी कितलें शिकोवन जाल्यार आयतारा तें रितीरेक आयिल्लें. आतां आवय बापायक सांगलें हांवें सोमारा ताजी परीक्षा आसा येवन दी पूण आयतारा तें रितीर करून दी. सोमारा ताजी एंट्रन्स एग्जाम बरोवन दी म्हणून बरयली ताणें. ताच्या पयलें रितीरेक आयिल्लें एक दीस. तुमी जाणात की कितल्या की लाख स्टुडंटान ताका आयिल्लें रँक जाणात की 95. लाखांच्या स्टुडंट्सांनी बरयल्लें एमसेट एंट्रन्स एग्जाम. ह्या नॅन्सी म्हणल्या भुरग्याक रेतीरच्या आदले आसा तें येवन परिक्षेच्या आदले आसा येवन रेतीर करून गेल्लें. ताका मेळिल्लें रँक 95th. हैदराबादांतल्या कितें गांधी हॉस्पिटलान ताका आपोवन फ्री सीट दिल्या मेडिकलाक. आजकाल धावेच्या हातूंत एग्जाम भरच्या जायत्या भुरग्यांनी म्हाका परिक्षेच्या पयलें सदां ती फोन करतात आनी बेसांव मागतात. आनी तांकां कांय सांगचें हांव मागतां तुमचे पासत पूण जेजू कडेन मागा, देवाचे उतार वाचून वचा, पळया तुमची. तशेंच हें भयण सँड्रा दुबल्या कुटुंबांतली ती. ताजो बापूय हांगा वॉलंटियर संतोष. हर एक दीस तें परिक्षा बरोवच्या पयलें फोन करन आनी सांगलें सँड्रा तूं किर्तन 23 वाच आनी वच. काली ताणें फोन केलो ताजी एग्जाम आसली. परची एग्जाम मस्त इजी आसली फादर म्हणाले. कोणी इजी केली? कित्याक? जानवाय कोण दिता? परत्यान वाचती वळ. सगळी जाणवाय देवातावन येता. ती सासनाक ताचे सोवे आसा. आनी आतां पाटी कोणाच्या अंतू ती जानवाय रिगाना? खोट्यो येवजण्यो करतल्या आत्म्याक जानवाय रिगाना. आज कित्याक तुमकां देवाचें उतार काडूची? ही जानवाय सोडा न्ही. आनी ही जानवाय आपणावच्या खातीर मोना नितळ दवरा, काळजां पवित्र दवरा, तुमचे कोडी निश्कल दवरा आनी देवाक मानवा तें जिवीत जिये. आनी पळया जानवाय कशी भरता पळया. बांयत झरी वाळोवन येवन भरुल्ल्या बरी. आनी हाका गरज प्रामाणीकपण, विश्वासीपण. आतां पाटी हाच्या पयल्या वचपाक मनीस कितलेय मान्य करून दी. प्रामाणीक मनशाक पास मांडोवया आनी कितें करूया कितें करून दिता.
आणि आमचे सालीक तो आड रावता. हो प्रामाणीक मनीस आमच्या सालीक आड रावता. धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता. जावं पळय थोडे फावटी म्हजी शिकोवन तुमकां तीक लागता हांगा बरयल्ल्या प्रमाणेच धर्मशास्त्रा विरोध आमी आदारलेल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता. हांव आरोप मांडिना, हांव तुमकां खाली देवाचे उतार काण दिता. तुम्ही ती जाणवाय आपणावच्या खातीर, तुम्ही ते पवित्रपण आपणावन भाग्यवंतपणाची इनाम तुम्ही जोडच्या खातीर खाली दाखोवन दिवचें मात्र. तुमकां तें तोपता जाल्यार कांता येता जाल्यार ताचो परिणाम कितें म्हणल्यार तुमकां समजच. आनी कितें करता तो? आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. न्ही आमच्या शिक्षणाक संवसारी शिक्षण जोडून आमी केल्ल्या पथका विरोध, या आमच्या अहंकारान केल्ल्या पथका विरोध, या आमच्या खुशेन केल्ल्या पथका विरोध तो आमकां कितें करता? गुन्यांवकार करता. न्ही हांवें पळयलां हांगा देवाचें उतर दिल्यावर थोड्यांक म्हळ्यार अशें देवाचें उतर म्हाका डायरेक्ट न्ही तांकां खुद्दू दाखयल्यार तांकां साळ वाळता, पूण हांगा तावन दिल्यार थोड्या फावटी सगळ्यांक लागू जावची हें दिल्यार तिदवीन म्हणटा आमी तिदवून ती थोड्यांक साळ वाळता. थोड्यांक बरें कितलें उलयत इल्लीशी तांकां खाली म्हणटा सूख दाखोवन दिल्यार मागीर जायना. पण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध, आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता. देखीन हांवें कावन्सिलींग कित्याक बंद केलां म्हळ्यार तें खातीर कावन्सिलिंगाक सांगचें पडटा सीदा. कावन्सिलींग करतना सीदा सांगता, कोणाक बाकी दवरिना. कित्याक बंद केलां म्हळ्यार थोड्यांक तशें सांगलें सीदा सांगलें तांकां नटवना. देखून तुका हांगा देवाचें उतर अवकाश आसतना देवाचें उतर कितें काण दिवंक जाता तें मात्र दिवचें. कोण घेतात तांकां मेळटा, कोण सोडतात तांकां नश्ट. देखून आज हें गरजेचें भाव भयणीनो. कोणी कितेंय करून दी, कितलें वायट करून दिता, आमी कितलें बरें करूंक शकता म्हणलें मुखार आयका. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाई करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हणून सांगता. देखून हांगासर देवाचें उतर दितना आमी कालें भाग्यवंत आमी पुण्यवंत आमी खंयच्या हातूं आसलेल्या म्हणून तुमकां जायते फावटी सांगलां न्ही. थंय आसलेल्या हांगा येवंक कशी वाट उक्ती जाली, कित्याक हें आज साद जालां. संवसाराची इश्टागात सांडलेल्या वरवीं, संवसाराची स रिती रिवाज्यो सांडलेल्या वरवीं, मनशान केल्ले सगळे कायदे आमी देगेक दवरलेल्या वरवीं आज देवाचें उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं, देवाचो वाटो स्विकार केल्ल्या वरवीं आज ह्या हंताक येवंक पावल्या, ही जाणवाय आपणावंक पावल्या. मात्र अशें आमी देवाच्या राजा खातीर वावर करूंक पावल्या म्हणून दाखोवच्या खातीर मात्र एकच. पण हांगा येवंक वाट उक्ती जाल्या. देखून हांगा तेंचो म्हणटा कितें म्हणटा तो? आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाई करता. हाजे पयलीं आमी वळखनातले. हांवें सांगलां न्हू 33 वर्सां आमी वळखनातलो देवाक. देव न्ही जाल्ल्यांक देव म्हणून मानतालो. पूण देवाक वळखल्या उपरांत हें सगळें देव न्ही जाल्ल्यांक सोडीचें पडलें, सांडीचें पडलें. मात्र न्ही तांकां उक्त्यान ते देव न्ही म्हणून रुजू करीचें पडलें. देखून हांगा वडोल बाबा विक्रमान सांगलें सगळ्यांनी जेजूस स्वामी म्हणून सगळ्या संवसाराक प्रगट केल्लें जाल्यार आज कितलें बरें आसलें. एकच काम. आनी जेजूक देगेक दोन मोदें दासी जायत्या हजारांच्या हजारांक हाडून दवरलां आनी लोकांच्या तकलेचेर व्हडलें वजन भार वजें घालून दवरलां. कित्याक म्हळ्यार संवसारी मनशान न्ही तांकां वयर दवरूं जाय. तांणी बरें केलां. वडोली कोणें मागतना म्हळें न्ही तांकां ते वयर दवरतात. संवसारी मनशा वरवीं म्हाका बरें जालें अशें अशें म्हणून देवान तांच्या म्हाका बरें केलां म्हणूंक तांकां जायना. संवसारी मनशान म्हाका बरें केलें ताचे वरवीं म्हाका अशें जालें ना. प्रामाणीक मनीस कोणाक महिमा दिता? कोणाक मान दिता? कोणाक उंच उबारता? सर्वेस्पराक. आनी कितें करता हो? तो आमच्या चिंतनाचो खेळणार जाला. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यान आमच्यान सोसूंक जायना. देखून जायना थोड्यांक हें आयकूंक जायना. कित्याक आतां थोड्यांक तुमकां समजायचें कित्याक लोक आयकूंक येना म्हळ्यार तांकां हें सोसूंक जायना, तांकां पातयेवंक जायना, तांकां स्विकार करूंक नाका. हें पुराय हें स्विकार करूंक गेल्यार आमकां भायर आमकां जाय जाल्ल्या करूंक जाता. जायना. कालच कोणी म्हाका मेळोंक कायलें पात आमी पळयता आमकां कोणी धाडलें एक फावटी पळयलें खाली संवसारीक गरजो काणयेन मागतात लोक थंय धांवतात धांवान दी केदळ पर्यंत गरज जाली वयच मेलो तितल्यांच. पूण हांगा तशें न्ही.
जिविताची जर वाळची जर सदांकाळ बाळची जर शांती एका घडयेक न्ही शांती घडयेन घडी समाधान एका घडयेक न्ही सदांकाळ जाणू एका घडयेक न्ही संतोष उल्हास एका घडयेक न्ही बक्षाने दया माया काकळू एका घडयेक न्ही केदनाय देखून जिविताची जर वाळची जर आमी म्हणा वॉटर लेवलार आमचें जिवीत सकाळी संतोष बरीत दनपारां संतोष बरी सांजेरी संतोष बरी न्हिदून आसलेल्या वेळारी संतोष बरीत आनी मेल्ल्या उपरांत संतोष बरीत पूण हेरांक संवसारी मनशाक हें तोपता देखून तो कितें आमचेर गुन्यांव म्हणटा न्ही कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशांचे साली सारकी न्ही पळय न्ही समजता न्ही विंगड जाले आमी सांगलें 2 पक्ष मात्र हांगा वस्तेरेतेर वेळार आमी तुमकां दाखोवन दिवचे 2 पक्ष मात्र सत आनी फोट उजवाड आनी काळोख देव आनी देवसार मरण आनी जिवीत मोग आनी राग करेक्ट तुमकां 2 विभाजन करता खंयच्या पक्षान तूं आसा म्हणलें तुका सोडलां तें तो देवाच्या सारकें आसा जाल्यार देवाच्या राजांत आसा जाल्यार हें सगळें तुजें तें ना तुज्या मांवाच्या राजांत आसा जाल्यार हें सगळें तुजें तें दाखोवन दिवचें एकच काम आमकां 17 मात्र वत्ताय ना आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणले भाशेन आमच्या वाटा तावन तो पयस रावता हें सही हांवें तुमकां सांगलां हाज्या पयलीं आमी संवसारा वचून तांचे बरी जावचें न्ही आमी संवसारा जावन मेकळे जाल्यार कोण तुका म्हाका आमकां पळोवन तांणी हांगा येवन आमचे बरी जायचे तशें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत आमी फाटीं वयचें न्ही आमी बदललेलें पळोवन तुजें म्हजें आमची जिणी बदललेली पळोवन तुजी म्हजी आमची साल समकोन बदललेली पळोवन तांणी म्हणून बाबा विक्रमान कितलो बरो दाखलो दिलो न्ही खाली पेट्रोल बंकांत खाली जेजूच्या दैवी काकुलतेचे पिंतूर पळोवन एका काळार तो कितें जावन आसलो जेजूक स्विकार केल्या उपरांत तो कितें जाला म्हणली कशी जिवी जिवी साक्ष दिली पळया तो जेजू विशयान उलोवंक ना तो हांगा देवाचे उतर दिता म्हणून सांगूंक ना हो म्हजे बरी आनीकलो आसा जेजूक घेवन खाली पिंतूर मात्र पिंतूर जाली साक्ष थोड्या फुडें आमी पिंतूर पिंतूर म्हणटा न्ही ताज्या पॉकेटीन असले खाली पिंतूर पळोवन ताका पळयलेल्या ताका जाता तो ताज्या कामाक गेलो हांगा पळयलेल्या खंडीत हांगा येवन बसोवन ताका आयकलो जाल्यार दुसरी सांगात वय मू देखून एक पिंतोरी तुज्या हातू ह्या गुर्त देवाचे उतार सांगता न्ही गुर्त तुज्या कपालाचेर गुर्त तुज्या हाताचेर दारवट्याचेर गेटीचेर वनदीचेर न्हय सांगू न्हय परत परत तुज्या भुरग्यांक ती उठताना ती न्हिदताना शिकय म्हण न्हय देखून आज ह्या रितीन भाव भयण नाजाल्यार देवाचे उतार काले हांगा आयकूंक गुत्त येता म्हळ्यार लोक येनात देखून आज ह्या रितीन कोणीय खंडान करचें करून दित तुजें आनी म्हजें कितलें बरें काम आसा तें करनत वताना एक ना एक दीस कशें पळय आमच्या दिल्ली गव्हर्मेंटान केजरीवालान बरें केल्लें पळोवन पंजाबान तो जिखलो वय की न्ही तशें जायचें देखून आज ताजे थंय जाल्लें ती बदलावान ताणें आनी ताज्या सांगात्यान केल्ली ती कितें म्हणटा डेवलपमेंट पळोवन आज आनी बेगीनच तें विस्तारतालें वापरतालें कितें म्हणटा तें स्प्रेड जातालें दुसऱ्याक देखून प्रामाणीक मनशांचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता हें सत भाव भयणीनो प्रामाणीक मनशाचो शेवट भागी देखून जेजू म्हणाले भागी तुमी मोजे पागी रावोंक आयसला मोजे संगी जियोंक मोजे लागीं येया तुमी धांवोन वेगी भागी तुमी प्रामाणीक मनीस भागी खालतो मनीस भागी विश्वासी मनीस भागी देवाक मानवालो खरेंच भागी देवाक भियेतलो भागी ह्या संवसारांत दुबळो आपूण गरीब म्हूण चिंतून सादेपणान जियेतलो भागी सादी बोळी भागी नितळ मनाची भागी समाधाना खातीर वावरतली भागी दायळ्या दाखयतली भागी ना कितें मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 5 वळ 3 तावन 9 मुसार ऐका
कोण भागी म्हणून आपुणूच आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा. देखून वडोली एका बहिणी मागले म्हाका ग्रेस्ती करूंक नाही दुबळी करूंक म्हाका म्हज्या गरजान तूं पावलाय आनी पावोन आसाय हांव भागी ती कितली बागी. भागी सर्गींचे रास तांचे सगळींचे रास तांचे रुदान करतात ती कितली भागी. रुदान करतली कितली भागी. देव तांकां बुजयतालो. देखून आमकां हांगा जावं पुरो आमी प्रामाणीकपणान जियेतना जायतो लोक संवसारी लोक आमकां आनकिता या हिंसा दिता दग दिता कश्ट दिता भियेनाकात. रुदान करताली भागी कित्याक देव तांकां बुजयतालो. देव देवाच्या उतरावरी आमकां बुजोवन संवसारी मनशां जावन बुजोवन मेळना. ती मेळ्ळ्यार मेल्ल्या उपरांत मात्र तुका न्ही तुज्या खातीर मारतल्या तुका बुजोवन दिवंक कोणी येनात. तूं मेल्यार पळय दोन रडटात तांकां बुजोवंक नाका आनी बुजाचेर हात दवरूंक. जायत्यांक बुजोवचें म्हळ्यार खाली बुजाचेर हात दवरचो आनी ती कितलें दमचें हांव आसा आयलां आळे म्हणून ती बुजोवन गे. बुजोवन दिता जाल्यार जीव आसतना दिया न्ही गे. सभा जाणां हें कळीत ना. मेल्ल्या मनशाच्या हाका मातये पावंक येता ना पुराय रडतल्या बुजोवन दिवंक आनी कळलें मेल्ल्या उपरांत कुमोक दिवंक धांवतात. जीव आसतना कोणाक एक खावंक दिवंक नाका जेवंक दिवंक नाका इल्लो आसरो दिवंक नाका एक भेट दिवंक नाका. मोरनाक बेगीन धांवतात म्हाकाच समजना. तेन्ना म्हाका उडास येता तो मेला खंय तूं मरनाक वचना गी म्हणून एकल्यान विचारलें गे आनी एकल्याक म्हज्या मरनाक तो येना जाल्यार ताज्या मरनाक आमी कित्याक वचत जे म्हणलो. बरें चिंताप बरें चिंताप. मेल्ल्या मनशाच्या मरनाक वचूंक कितें तो जीव आसतना गेलाय तर पूण मेल्ल्या उपरांत वचून ताका मेळ्ळ्यार कांय पूण मेळना. कित्याक तुका म्हाका आमकां समजना ही पुराय मोतयां ही पुराय मोतयां सताची मोतयां जिविताची मोतयां. देखून प्रामाणीक मनशा सो शेवट बागी आनी कितें बागी. सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. सादी बळी कितली बागी सगळी पृथ्वी तुमचें दायज आनी कोण बागी. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तानेतात ती कितली बागी. पळय न्ही संवसारांत मनीस तांचीच खुशी करता या हेरांची खुशी करूंक पळयता. हेरांची खुशी केल्यार ओ शाबास जाता न्ही शाबास शाबास ताळयो मेळटात न्ही. धन्याची साकरी केल्यार धन्याची सेवा केल्यार ओ वा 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 न्ही. हांगा देवाचे आमी देवा तो न्हू आमी केल्या व्हगलीक जोडीचे कितें ती वास मुखार देवाची खुशी करूंक बुकेतात. देवाची खुशी करतात ती भागी ती दादोशी जातली. दादोशी वडोली म्हणून न्ही मेल्ल्या उपरांत तुजी खुशी जावं म्हणून कितें फायदो. जीव आसतना न्ही या संस्थाची खुशी न्ही या वडिलाची खुशी न्ही या म्हज्या आवयच्या बापायची खुशी सोम्या हांव आयलां तुजी खुशी करूंक. खंयचे ते कांतार खुशी तुजी पळोवंक पाटलाव तुजो करूंक आयलो जेजू पाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर. देवाची खुशी करतली बागी कितें जाता ती दादोशी जातली. देखून हांव दादोशी देवाची खुशी करूंक हांव भायर आयला. न्ही ह्या संस्थाची न्ही वडिलांची न्ही कोणच्या मनशाची. साबार जाणां कितें नटवाना पूण हांव घट्ट सांगता धैर्यान सांगता सगळ्यां मुखार सांगता देवाची खुशी हांव करता. देखून हांव दादोशी करता म्हाका दादोशी करता म्हाका मायपाशी करता म्हाका दादोशी करता म्हाका मायपाशी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता. सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता. आज तुमी जायतीं संवसारी मनशांची खुशी करूंक तांचे तावन कितें बरेपण आशेतात कुमोक आशेतात आदार आशेतात न्ही दादोशी जायनात भाव बीन. खरेंच तुमी देवाची खुशी करतात जाल्यार तुमी दादोशी केन्नाय दादोशी. 27 वर्सां हांव दादोशी आसा आनी उरले कितले वर्सां आसात कितले म्हयने आसात दीस आसा हांव ना दादोशीच भियेनाकात दादोशी.
आनी कोण भागी दया दाखयता ती कितली दया बरी. दाखयता ती भागी तुका दया लाभा जाल्यार तूं दया दाखय नाल्यार तुका दया मेळना. जाकोबाच्या पत्रा वसव 2 वळ 13 जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 13 जाकोबाचें पत्र वसव 2 आनी वळ 13 कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना, जाणे दया दाखोवंक ना ताची दया विणे नीत ताची जातली. दया नासतना ती नीत जातली. दयाळाय दाखयलेल्यानी पूण कोण दया दाखयता नितीक बियेसय ताणे म्हणून नितीक झटतेक भिवची गरज ना कित्याक ताका दया मेळटली. दया दाखय जेजू पत्के जाल्ल्या मुजेर तूं सुटकला भंय जेजू हस्क जाल्ल्या म्हाका दया दाखय जेजू पत्के जाल्ल्या मुजेर तूं सुटकला भंय जेजू हस्क जाल्ल्या कांय भिवची गरज ना. जर तर तुमी दयाळाय मोवाळाय मायपास मोग दाखयता जाल्यार तर रितीन देव तुमकां दयाळाय दाखयता. खंयची ती पातकां आसुनी तो धुवन काडटा. तुमी झटतेक भिवची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता दयाळाय दाखयतल्यांनी दयाळाय दाखयलेल्यानी नितीक बियेसय म्हणना. नितीक भियेजे म्हण ना. कोण दया दाखयनात तांकां दया नासतनाच आपूण मुखार आसा गे ना गे. दया दाखयनातल्यांक दया नासतनाच नीत जातली म्हणटा देवाचें उतार. आनी पळय फाटी येता पयल्या वाचपाक प्रामाणीक मनशांचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता. आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाय करता. ओय सत कळी जाल्ल्या उपरांत तुवें सांगितलें बापोय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडास मोगा परजेक पळय बापोय तूं आमचो बापा सर्वांक मोगासो ओडा मोगा परजेक. आज बापायची वडवीक हांव उलयतां. खंयच्या बापायची? संवसारी बापायची न्ही, सर्गीच्या बापायची. फाटल्या 27 वर्सां ताजी वडवीक ताका ना वाडून ताका वाकान कोणी कितले आसून शिंत्र्यो खेळचे, कोणी कितले आसून कुतांतरी, कोणी आसून ते सैतानाचे दालाले, कोणाचें कांय चलना. चलताय उजवाडा मुखार काळोखाचें कांय तरी चलताय. सता मुखार पटकिऱ्यांचें कितें तरी चलताय. कित्याक तुमकां धैर्य मेळना? कित्याक तुमकां धैर्य मेळना म्हणचें हांवें. आज अशें जायचें बापायक आमी साक्ष दिवची म्हळ्यार तशें आमी वळखता. म्हज्या बापाक हांव वळखता, ताज्या पुताक हांव वळखता, ताणें दिल्ल्या धैर्य दिवच्या पवित्र आत्म्याक हांव वळखता. मात हांव आपणा येयला म्हज्या थंय तो वडोल कशें सांगलें बाबा विक्रमान न्ही कुडांत तुज्या कुडींत वस्त तरेन वेगळी कोणी येवना जाल्यार वेगळी आनी ताका समजून घेया. खंयच्या कुडांनी देव, खंयच्याच कुडांनी देव आमच्या हरद्या कुडांत न्ही तुमच्या घरच्या कुडांत. अबो तशें सांगता इल्लें हरदें तुमकां हाल्लें भोवशा. खंयच्या घरच्या कुडांत देव तुज्या म्हज्या आमच्या हरद्या कुडांत जीव कशी व्हरता. ताका खंय गेल्यार तो म्हजे सवय आसतना कोणाची म्हाका कांय भिरांती ना पिकिरी ना. देखून आदल्या आपल्यान सांगलें सोरसपो तुजे सवय आसो म्हळ्यार कोणा सवय आसो? तुजे सवय तो आसा तर सोरसपो तुजे सवय आसा जाल्यार खंयचो सोर आसल्यार तुका भिरांत आसाय. हे मोतीन वराबा हांव भयणीन आनी परत सोम्या तूं म्हजे सवय आसाय, सोम्या तूं म्हजे सवय आसाय, सरस्पर म्हजे सवय आसा म्हणून तुमी वसा पळया कांय ना. काडन जाल्यार वाग आयला खंय तो वाग सयत खंय गेला म्हूण तुमकां कळचें ना. सरस्पर म्हजे सवय आसा न्ही गे. आतां तो विडियो पळोवन वाग आसा खंय आसा हांगा आसा चेरेपेटेंत, खंय आसा हांगा पुनारुरांत, खंय आसा आतां वाग आसा म्हणटा चक्कड घट्ट धरून रावल्यात नातिल्ल्याक. तो खंय गेला रानांत पण आसल्यार घट्ट धरूंक नाका आमकां. सरस्पर म्हज्यो सवय आसा म्हणलें मतीन देना मागीर. कालक्या पालक्यान हांव चलतां तरी खंयच्याच वायटाक हांव भियेना. कित्याक? म्हजे कडेन बंदूक आसा, म्हजे कडेन दांडो आसा. वास्ती वळ किर्तन 23 वळ 3 गी 2 वास्ती वळ. कालक्या पालक्यान हांव चलतां तरी कालक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक? कित्याक तूं म्हजे सवय आसा. दांडो म्हजे सवय आसा म्हणून न्ही, तूं म्हजे सवय आसाय. हें प्रामाणीक मनशां मात कळटा, संवसारी मनशांक कळना.
पाटी आता ताची उतरां करिंकी म्हूण पळोवया, ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया. देखून साबार पटी मुचीत परीक्षा करून तुमी पळयताले करा भिये नाकात. वो सांगता मात पळया काय पटी बेश्टोन पळया. पयलें भियेतालो हांव, भियासो पुक्का हांव मात्र न्ही वो विक्रमी पुक्केला आलो की. आतां ताका पळयत तर आमकां भिरांत दिसता. आसा चलपाट जाल्यार बालचाट जाल्यार हांगा वयर उबो जाताना आमकां बालचाट करचो न्ही. ताका वयर दवरचें न्ही म्हळ्यार तशें. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका करना तो करना भिये नाकात. कितलेय मनीस तुजे विरोध म्हजे विरोध आमचे विरोध कितलेय मान्य आनी कितलेय काले म्हणटात चिंत्र्यो करून कांय भिवची गरज ना. भिये नाकात. वरलाक तुवें आसनंत रावाजे तांकां कळीत ना तुजे सवय कोण आसा. त्यो ओ कितें पिसो जाला ही आसनंत आसता तशें म्हणटा न्ही तुमी आसा राग करनाकात. ओ निजायकी पिसो वय हांव जेजू तें पिसो जेच्या मोगांत हांव पिसो. तुमी पळय संवसारी थोडी संवसारी मोगान पिशीं जातात. ह्या मोगान पिशीं जाय. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनांच्या हातांतलो ताका निवारतलो. खंडीत निवारता. प्रामाणीक मनशाक देव निवारता. भाव भयणी तो राखता. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका खंडीत राखता. प्रामाणीक मनशाक नेण्ट्या भुरग्यां बाळांक देव राखता. निवारतलो. अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परीक्षा करया. मागीर तुमकां कळटलें. ह्या दिसांनी आमकां मागीर आयको मेळटलें भगवंत हप्त्यांत जेजूक तांणी परीक्षा केली वळवळ्यांनी, केपडायांनी, केळकोळांनी, निंदा करन, जर्मांदांनी मारन. हें आतां प्रामाणीक मनशां पैकी निजायकी प्रामाणीक कोण हें समजून घे. आनी प्रामाणीकपणाक ताका कितें मेळ्ळें? कितें मेळ्ळें? अकमान, निंदा, केपडायो, केळकोळां वयमू, मात्रेणी कुर्साचें मरण, मात्रेणी वयमू, लज, अमर्याद सगळे वयमू, सगळे बगूंक मेळ्ळे ताका. पूण ताणें देवाची खुशी करची रावयली की आज भोवमान इनाम ताका मेळ्ळां की ना? खंय आसा तो? ताका ताजी निंदा केल्ले खंय आसात? ताजे अपमान केल्ले खंय आसात? पूण तो खंय आसा? जोहानच्या वांजेलांत वचवर 1:18 सांगता. जॉन चॅप्टर 1:18 तो बापाच्या उजव्याक उबो आसा म्हणून महिमेंत भागीदार जावन आसा. ऐका. कोणेय देवाक जॉन चॅप्टर 1:18 कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. बापाच्या गोपांत आसा. इनाम तुज्या प्रामाणिकपणाचें इनाम कितें? तुज्या भगिनपणाचें इनाम कितें? बापाच्या गोपांत न्ही गोंयच्या कोपांत. आनी कोण प्रामाणीक नात ते गोंयच्या कोपांत आसात, कोपाचें पियोन. पूण कोण प्रामाणीक विश्वासी आसा ते बापाच्या गोपांत आसात, ताच्या हुस्क्यार बसून आसतात. नांगी दुबलो लाजार ताका वेलो आनी आब्रामाच्या ती वळ वाचनी. लुकास वांजेला वचो 16:22. लुकास वांजेला वचो 16:22. दुबलो मेलो आनी ताका वेलो आनी खंय दवरलो? थोड्या तेंपानी तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गींच्या जेवणान अब्रामाचे कुशीनच बसयलो. पळय न्ही अब्रामाच्या कुशीनच बसयलो. आनी ग्रेस्ताक ग्रेस्त मनीस मेलो. अपमान केल्ल्याक, ताजी निंदा केल्ल्याक, ताका ताजो तिरस्कार करन, ताका सुन्या बरी पडुल्लें खावंक सोडिल्ल्याक ग्रेस्त मनशाक कितें केलो? वेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. आनी उपरांत कितें जाता? पाताळी पातोळ्यो कोण आसा पाताळांत? पातोळ्यो कोंकी मेळच्यो नात पाताळांत. भिये नाकात. पातळ परत हाजी उडास करा
नाजाल्यार आमकां ती परच्या शिकवण्यान सांगलें सर्ग सुकलो तर एम कोण गॅरंटी विथ वॉरंटी ना परमनंट वॉरंटी ते वॉरंटी ना सर्ग सुकलो तर एम कोण गॅरंटी आनी थंय आसा तुजे पुरो आंटी संवसारांतल्यो आंट्यो आनी अंकुळू आसा थंय पुराय मेळोंक जालें वसा आंटी आंटी अंकुळू अंकुळू म्हणून पळय तांच्या फाटल्यान येतात पूण कोण जेजू घट्ट धरना आसा जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धोलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बोंद्राक पावता शांतेच्या बोंद्राक शांती नित्य शांती सदांकाळ ससनसो विशय म्हळ्यार ती देखून प्रामाणीक म्हण आमचें तें आसलें आनी कितें सोडोवया वाडोवया आनी कितें जाता आनी कितें म्हणालो तो लजेचे अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पारखितल्या खरेंच भगवंतपणाक भाव भयणींनो सोंसणीकाय वाडाची सडाची भाग्यवंतपणी जी जाल्यार तुजी म्हजी आमची सोंसणीकाय एका घडयेची एका दिसाची एका म्हयन्याची न्ही सोंसणीकाय म्हणली जॉबाची सोंसणीकाय आसल्या निमान श्वास पर्यंत ती सोंसणीकाय नाजाल्यार निमाणे घडये जावंक पुरो आमी होगडोंक पुरो पूण निमान श्वास पर्यंत तुजी परिक्षा जातली परिक्षा करची कोणे दुस्मानांनी न्ही सैतानान निमाणी घडी पर्यंत तुजो श्वास तुज्या कुडींतलो वेता पर्यंत सैतान तुजो आत्म आपणा स्वाधीन करूंक पळयता भाव भयणीनो देखून निंदा जावं पुरो तुज्याच मोगाच्या मनशांत हांव निंदा केळकोळां या केपडायो आनी कितें हकमान तुज्याच मोगाच्या कुटुंबाच्या या लागशिल्ल्या इश्टांत हांव जावंक पुरो निमाण्या घडयान त्या दाळा तूं तांचे विरोध उपराटून तुजो आत्म होगडावंकी चान्स आसा देखून जेजून कुर्सार उमकाळटाना कितें म्हळें थंय सरी ताजें कडवळ उक्तें करतना थंय सरी ताजी निंदा करतना बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हणून ते नेनात म्हणून थंय सरी ताणें सोंसणीकाय दाखयली त्या घडये जेजून सोंसणीकाय दाखयली हांगा आमी एका घडयेक तूं सांबाळ जाता हांगा पळय पारखितात ही परिक्षा जातली हो सोंसणीक घी पळोवया लजेच्या मरणाचें फर्माण ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां ही सांगलां घडी येवंक पुरो सगळें आमकां लजेचें मरण तुका जेजूक दिल्लें कळ्ळें मरण ताका विनगो केलो ताका किळयलो ताका कुर्सायलो ताका जर्मानांनी मारलो ताज्या कांद्यार भरादी कुरीस केलो लजेचें मरण वय की न्ही शूट केलो एकाच घडये मेलो लजेचें मरण सांगा पण जेजून कितलीं वरां केदाळ आमचो मातायस म्हणटा न्ही 100 वरां म्हजे खातीर तो व्हडले कुर्सार उमकाळ्ळय रगत वारयलें म्हजें सगळें तुवें तुजेर घेतलें आपणा सोंसलें तितून पर्यंत तुजी आनी म्हजी आमच्या भावार्थाची परिक्षा जावंक पुरो आमच्या प्रामाणीकपणाची विश्वासपणाची परिक्षा जावंक पुरो जाता जावंक आसा आनी उपरांत आतां एका तितलें जाल्यार ही दुश्ट्यांची सूख हांगा ह्या जन्माच्या बुकांत कोणें बरयलो जन्माचो बूक ही जन्माय कोणाची सलमान रायाची वय मू आतां ती जन्माय कितें सांगता हें कितलेंय तुमी मान्य करा आयोजना घाला शिंत्र्यो खेळा ही जावन आसा दुश्ट्यांची सूख बरें आदारतल्यांची सूख न्ही वायट आदारतल्यांची सूख आनी ती कितें ती ही तांची चिंतना पूण ती सगळी वांगडी ही तांची चिंतना देखून हाजे पयलें हांवें तुमकां सांगलां किर्तन एक वळी एक न्ही जो मनीस सरस्वतीच्या सास पाळटा आयका किर्तन एक वळी एक जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे प्रमाणे चलाना पातक्यांची फातक्याची वाट धरिना आणि अधर्म्या अधर्म्या सांगता बसाना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी देखून हें गरजेचें आमकां सामी विंगड करचें
ह्या नश्ट्यांत दुश्ट्यांत आनी दुश्ट्यांची सूख कितें तांची वाटोच वांकड्यो आनी मुखली वर सांगता वांकड्यो देखून तांकां वो बरो वचना खंयचो बरो वचो तो कित्याक तांच्या कोटेपणान तांकां कुरडे केल्या. तांच्या कोट्यापणान आज कित्याक हाज्या पयलीं हांगा वचतरे तळ गुंडाळ्यान तुमकां हांव दाखोवन दिता. कोट्या वाट्याक व्हरता कोण कुरडे करता कोण तुमकां सत जाणां जावंक सोडिना कोण तुमकां काळोखाक व्हरून काळोखाच्या कामांत घालता कोण हें सगळ्यांक वचतरे तळ गुंडाळ्यान शिकोवण्यात आमी दाखोवन दिता. तांकां कुरडे केल्यात वडोली सांगलें तांची मोनां कुरडे केल्यात. कोरिंतकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळ 3 आनी 4 2 Corinthians chapter 4 verse 2 and 3 and 4 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4 आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. कित्याक सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळय नाये म्हणून ह्या संवसाराच्या ह्या अधिपती संवसाराचे अधिपती म्हणजे सैतानान देवसारान तांच्या तांच्या अविश्वासी अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. कुरडे केल्यात. कुरडे करचे देवसारान आनी दोळे उक्ते करचे देवान ताच्या उतरा मुखांत उक्ते कर दोळे मोजे उक्ते कर तूं दोळे मोजे उता तुजें वासूंक उक्ते कर सोम्या दोळे न्ही कुरडे करचे सैतानान तुझे दोळे उक्ते करचे म्हळ्यार हांवें सांगलें एनलायटन उक्ते करचे म्हळ्यार न्हिदुलो उठोवन उक्ते करचे न्ही एनलायटनमेंट वा गुट सतां मिस्तेर ही जानवाय हें सगळें न्ही देवाच्या उतार तुका उक्तें करता पूण संवसाराचो अधिपती तुका कुरडो करता. देवतान तुका सांगलें कुरडे ते सोडा तांकां. माथेवाच्या वांजेलांत वचो 15 वळ 14 ह्या संवसाराचे तुमकां पुडारी म्हणटात चलयतले कुरडे ते सोडा तांकां म्हणटा देवाचे उतार. जेजू ऐका सोडा तांकां मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 कुरडे ते सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी कुरड्यांक वाट दाखोवपी कुरडे पुडारी ते आनी कुरडो कुरड्याक आनी वाट कुरडो वरीत कुरड्यांक वाट दाखयता तर दोगी पडतात फोंडान. पोणांतच पडतात ते देखून पोणांत पडल्यांक सांगा तुमी पाटलाव गेल्यार तुमी पोणांतच पडतात. पोणांत पडलेल्यांक तुमी तांचो पाटलाव करता जाल्यार तुमी पोणांतच पडतात बाबा. पूण हांगा 22वी वळ सांगता कितें ती देवाचे गूट तांकां समजना. देवाचे गुट तांकां समजना ते पोणांत पडल्यात. भाग्यवानपणाक इनाम मेळटलें भाग्यवानपणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवसो ना. तांकां बरोवचो ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या म्हज्या आमच्या भाग्यवानपणाक बऱ्यापणाक बऱ्या आदारलेल्याक बऱ्या जिविताक आमकां इनाम मेळटलें म्हणलो बरोवसो आसा. तांकां बरोवसो ना. देखून निष्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हूण तांकां पाती येणिना. तांकां फाती येना. देखून तो संवसारांत ते चिंतात साबार जावन तशें चिंतून जियेतात. संवसारांत ते जिवीत हांगा माजल्ली बगाल म्हणटात मारिल्ली माजा आनी उपरांत कांय ना न्ही. पूण आमी जाणा हांगा माजा थंय साजा. पूण आमकां हांगा साजा थंयसर माजा. कोलो माजा मँगो माजा न्ही. तुमी अबो थंय माजा मेळटा म्हूण चिंतात. मजा मजा थंय दाबाजोत मजा म्हळ्यार संभ्रम. मजा म्हळ्यार आचरण. मजा म्हळ्यार कोल उत्सव. रुपयो उत्सव न्ही भांगर उत्सव न्ही कोल उत्सव. सर्गीचो दाबाजो म्हणल्यार सिडीत आसा न्ही. दाबाजो आचरण संभ्रम मागीर थंयसर संतोष संतोष. आतां हें सगळें प्रामाणीकपण आमकां दिसून येता जेजू थंय. जेजू थंय हें प्रामाणीकपण आसा देखून ताकाय आसा दुस्मान. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 वयर कितें बरयलां. जेजू आनी ताचे भाव. जेजू आनी ताचे भाव ताचे सांगाती ते केदाळे सांगाता जेजूच्या सांगाता आशिल्ल्यांक कितें बसयलां. खाली जेजूक मात्र न्ही वखमान. कोण जेजूचे भाव जावंक सोदतात कोण जेजूच्यो भयणी जावंक सोदतात कोण जेजूचे शिश जावंक सोदतात तांकां सगळ्यांक वखमान ही निंदा ही केळकुलां हे केपडायो मात्र न्ही असलें आयकूंक मेळटालें तांच्या दुस्मानांत. जें कितें आमी आयकलें पयल्या वचपांत प्रामाणीक मनशाक जायते सतयतले जायते दुखयतले जायते कश्ट दितले.
देखून हांगा हे जेजूचो काल म्हणटात पाटलाव ते आसात ऐका. हाचे उपरांत जेजू गालिलियान भोवंक लागलो. जुदेव ताका जिवेश मारूंक सोदताले देखून जुदेयान हेणे तेणे भोवंक ताका मन नातले. पळय न्ही जेजू की सोदून आसात ताका धरूंक मारूंक आनी जिशी मारूंक. जेजूक हें कळीत आसा कितें पयलेंच बरं येयलां जानवाच्या बुकांत जावंक आसा बांबयन्यो सर बासवण्यो जावंक आसात की ना. प्रवास सगळे संपूर्ण जावंक आसात की ना. आनी जें कितें आमी आयकतालें पयल्या वचपांत आमच्या जिविताक आमी लागू केलें पूण तें जारी जालां या सत जालां जेजू थंय. देखून तो जेजूक धरूंक ते पळयतात जेजूक ते मारूंक ते पळयतात जिशी मारूंक ते पळय पूण जेजूक सो वेळ लागीं पावना देखून जेजू कितें करतालो. जुदेवानी सोलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली. तांबाच्या परबेक आतां परब म्हणटा तुमी जाणात फेस्तां परबेक सगळे येतात न्ही फेस्तांक सगळे सांगाता मेळटात न्ही ना गे. साबार जाण चुकोवन घालन गेल्ले हांकां धरलां फेस्तांत. तुमी वयकी न्ही पळया पेपर हांव पेपर वाचीना आतां पूण साबार फावटी हांवें नोटीस केलां की पळय खंय गे सुकारे मारनासले मागीर फेस्तांत ते तांकां धरतात कित्याक म्हळ्यार हे राखून रावल्यात धरूंक. ओ फेस्ता खंडीत येतलो हाज्या कुटुंबाचें फेस्त फेस्तां सकट सांगाता मेळचो संदर्भ खंय आसल्यार वो वेस बदलून तरी येतलो म्हणून ताका धरूंक आसले ते CID तांचो पारोत करत आसतात आनी तांकां धरतात तशेंच. आनी हांगा जेजू तशेंच धरूंक पळयतात. जुदेवांची कली परब आयिल्ली ती जुदेवानी सोलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली. तांबाची आर्कपेट तांबांत आसली न्ही तांबाची परब लागीं पावल्ली. दावी वळ पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो. वयर बरें येलां गई जेजू तंबाचे परबेक वेता. जेजू फेस्ताक वेता जेजू फेस्ताक वेता. आतां पूण जेजू फेस्ताक गेल्यार आमकां वचनाका म्हणटात तुमी. म्हाकाच तर तुमी पाटी मारतात. बरें येलां पळयत बसकांत जेजूय तंबाचे परबेक वेता. पूण कित्याक वेता म्हणल्यार मागीर आयकुया. तुमचे बरें खावंक जेवंक मासा मारूंक तो वचना. दावी वळ कितें आतां वास. पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो उक्ती न्हय बागार गुप्ती. लिपोवन गेला कोण आयकी कित्याक ताजे भाव गेल्यात पयलें. ताजे भाव गेल्यात आनी वो वचना जाल्यार जे भाव गेल्ले फेस्ताक गेल्ले मागीर फेस्ताकच वेतात. समजता तुमकां फेस्ताक गेला म्हळ्यार हे भाव गेल्यात फेस्ताक आनी जर तर जेजू तांकां सोदून वचोंक ना हे भाव फेस्तांतच उरते फेस्त मारनंत जी येते संवसारी जावन पाटी वेते वय मू. जेजू गुप्ती वेता. आनी उपरांत कितें जाता 25व्या वेळेन जेरुसालेमांतल्या थोड्यांनी न्ही वयर बरें येलां मेस्सिया होसगी राखोन आसात. फेस्ताच्या परबे वेळार तर राखोन आसात. फेस्ताच्या सांतेंत सोदून आसात. मेस्सिया ओस्सुगी म्हणून ताका राखोन आसात. आनी जेरुसालेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकोन म्हळें ते जिवेश मारूंक प्रयत्न करनासात हाकास न्हय. थोड्यांनी ताची वळख धरलीत. तुमी कितलोय वेस घाला तुमी मास्क घालून बसल्यार इथे वळख धरतात की ना. धरतात की ना. तुज्या तोंडाक पळोवन न्ही तुजी ही हालचाल पळोवन तुजें चलन वालन पळोवन. थोडे फावटी आमी जेन्ना मास्क घाल्यार आमकां कोणाची वळख मेळना न्ही. सगळें तुमी काले दोळे मात दाखोवन उरलें पुरो कुट्टू घाल्यार मात वळख मेळची ना. काल एका न्यूजांत एक व्हिडिओ पळयलो थंय काश्मीरांत घाला बुरका आनी उडयला पेट्रोल बॉम्ब. बायल मनशान उडयला की दादल्या मनशान उडयला म्हणून आनी सोदना जातात. पूण बायलान कितें घाला बायल मनीस की दादलो मनीस वळख तशें म्हणी घालूंक वचनाका तुमी. हांगा येता न्ही न्ही पूण हांगा जेजूची वळख धरलीच तांणी. आनी कितें म्हणाले ते जिवेश मारूंक प्रयत्न करनासात हाकास न्हय. म्हळ्यार न्ही लोकांक बरें कळीत आसा. अरे आतां हांगा देवाची सेवा आमी करता आसतना देवाचें उतर आमी दिवन आसतना आमी खंयच्या गण्य करिना वय मू. संवसारांत कितें जाता कसल्यो खबरो जातात कशें बरें जाता वय मू. पूण लोकांक कळीत आसा की ना. कोणा विशयान कितें खबरो जाता कोणा विशयान कितें घुटमळ जाता कोणा विशयान कितें पुरे म्हणण्यो जाता वय की न्ही. आनी हांगा पळया जेजू विशयान ताका पयलेंच कळीत आसा. कितें म्हणून कळीत आसा
जीवशी मारूंक सोदतात ते जिवेश मारूंक प्रयत्न करनासात हाकास न्हय आकाश न्हय वे हांकां म्हणून ना शिसांक धरूंक ना भाव भयणीनो कित्याक शिस तितले प्रामाणीक नात शिसांची गजाल लोकांक बरी कोत्ता आसा कोण कोण कितें म्हणून कोण कितलो प्रामाणीक म्हणून पळय आनी हांगा जेजूक मात ते जीवशी मारूंक पळयतात शिसी जेजू बरी प्रामाणीक जाल्ले तर जेजू बरी ते संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ले तर तांकां जीवशी मारूंक पळयताले हांगा ते केवल जेजूक मात पारोत करनासात कशें आमी ओडोल आयकले न्ही पयल्या वाचपांत प्रामाणीक मनशाक कशें नश्टी मनीस पारोत करनासात कसो शिरकोन घालचो कसो हाका खंयच्या अमर्यादेक या निंदेक ताका लागू करचो म्हणून हांगा जेजूची पाट मात धरनासात ते पूण जेजू बहिरंग उलयता देखून ऐका तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात पूण जेजू बहिरंग उलयता तो लिपोवन गेल्लो गुप्तीन जाल्यार थंय पावल्या उपरांत तो बहिरंग उलयता कितें तें ताजें मिसांव हांगा आमी गुटान उलयता हांगा बहिरंग उलयता हांगा उलयल्लें परतून तुमकां बहिरंग आयकूंक मेळटा की ना बिग जेचेर वय खंय आयकूंक मेळटा मू यूट्यूबाचेर वन इन क्रायस्टाचेर कितें गुपीत उरता हांगा लिपोवन लिपोवन उलयताय प्रामाणीक मनशांनी केदाळे लिपोवन उलोवची गरज ना भाव भयणी तूं प्रामाणीक वयतर तूं सत्य वयतर तुवें भियान ह्या लिपोवन ह्यो कितें जायत म्हणलें चिंतून उलोवची गरज ना हांव ताका वयर दवरता म्हण न्ही आमचो केजरीवाल धैर्यान उलयता तो कित्याक तो ताजो सरकार चलयता प्रामाणीकपणान देखून कांय भिवची गरज ना जेजू हांगा प्रामाणीकपणान उलयता देखून सगळां मुखार तो उलयता पब्लीक उलयता पूण लोक ताका कांयच धरूंक पळयना आनी कितें करूंक पळयना हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात वचूं म्हूण सांगूंक बी येता शब्द काडिनात तशें हांगा तुमी शब्द काडिनात न्ही भायर गेल्या वेळार मात शब्द काडतात न्ही हांगा शिकोवण्या वेळार कोणी शब्द काडिना भायर गेल्ल्या उपरांत ही शिकोवन तशी ती शिकोवन अशी अशें कितें सांगलें तशें कितें सांगलें शब्द काडटात न्ही ना गे आसात थोडी नागाले थंय जेजू उलयतना कोणाक धैर्य मेळोंक ना कित्याक तो प्रामाणीक तो सत्य मात्र न्ही तो सीदा ताजें तें पाताक म्हणलें ना चूक म्हणली आयब म्हणलें कथावीन वयमू आयब नातलेली शेळी कथावीन शेळी पाताक नातलेली शेळी वयमू कितले पडे सांगलां तुका आनी म्हाका आमकां सोडयला देखून ते पळय ताजें प्रामाणीक पळोवन कितलें पळय पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 1:18 आनी 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 तुमच्या पूर्वजांतावन आतां आयका तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पूर्वजांतावन देवान आयलेले व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुका म्हाका आमकां सोडयल्यांत म्हणून तुमी जाणात अशें सोडयल्ले रुप्यान न्ही वा भांगारान न्ही वा नाश जातेल्या मालान न्ही खंयच्या मालान न्ही बगार आईबावीन पळया जेजू थंय कांयच आयब ना आईबावीन आनी कथावीन खत म्हणलें ना पातकाचें खत म्हणलें ना कथावीन शेळयेच्या शेळी जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून देखून तूं ट्रान्सपरंट म्हळ्यार तूं एकदम कितें म्हणटा तुज्या साल चमकण्यान तूं एकदम सत्य वयतर तूं निर्दोश वयतर कोणायकी भिवची गरज खंयच्याय घडये भिवची गरज कोणाय मुखार उलोवंक भिवची गरज ना तूं मुखार एक पाटी एक जाल्यार मात कितें म्हणटा भिरांत तूं मुखार एक पाटी एक जाल्यार मात ती भिरांत जेजू तसो आसले फाटल्यान एक मुखल्यान एक आसले जाल्यार लोकांक ताजे विरोध उलोवंक धैर्य ना कित्याक होस क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जाला तांकां धरूंक नाका फुडाऱ्यांक न्ही लोकांनी वचून साळोवचें कोणाक लोकांनी सीधा उलोवंक लोकांक धैर्य ना साळोवचें खंयच्या हातूं म्हूण न्ही
आता सामाजीक रितीन तुम्ही पळोवन गेल्यार कितें आमच्या हाजे विरोधी अशें जाता म्हणून वचून साळोवचें मागीर मुखार येवचें कोणें लोक येना फुडाऱ्यांनी आतां कितले ह्या दिसांनी जावन आसा तुमी पळोवन आसात खंयच्या खंयच्या विशयाचेर कोण येता मुखार लोक येयला गे कोणगी तांचे फुडारी येवन खंयचे खंयचे विशय आतां उब जाल्यात न्ही आमच्या कर्नाटकांत नांव काडूंक नाका म्हाका कोणे उपजयल्यात ते कोणे साळवयला वयमून दिसलां कित्याक तांकां त्या लिडरांक हांगाय तशेंच हय आमकां कळीत ना खबर ना गे तरी हो खंयचो म्हूण आमी जाणाव पूण आनीक वाटेन ती चिंतात वो खंयचो म्हणून आमी जाणाव वो तो कोणाचो पूत म्हणून आमी जाणाव खंय तावन आयला म्हणून जाणाव नासरेताचो जुजेसो आनी मरियेसो हे सगळे आमी जाणाव पूण तांकां आनीकय कळीत आसा ते मात्र न्ही वो खंयचो म्हूण कळीत आसा पूण क्रिस्त खंय जावन येता म्हणलें कळीत आसा पळया मुखली वळ पूण क्रिस्त येतालो तेदना तो खंयचो म्हूण कोणायकी कळीत आसचें ना पळया न्ही तेंय तांकां कळीत आसा संवसार सोडवंदार येतलो तो कोणाकच कळीत आसचें ना हांकां कळीत जाला हांगे सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून हांकांय कळीत जावंक ना आतां इतलीं वर्सां जालीं 2022 वर्सां जाल्यार इतलीं सतां मिस्तर गोटी ह्या पवित्र पुस्तकांत उगडापीन जाल्यांत मात्र न्ही इतलीं अजापां विज्मितां असर अद्भुतां जावन आसात जाल्यार आतां उगडापीन जाल्या आतां थोडे ना आनी थोडे आसात म्हणचे येदोळ तो येवंक ना आनी येवचो आसा वय मू एका धर्माचे तशेंच चिंतून आसात वय मू तांकां येवंक ना क्रिस्त आयलाय आमकां आयला वय मू तांकां आनीकी जुदेवांक आनीकी येवंक ना तांची ही अभिप्राय तीस तो येताना कोणाकूच कळचें ना म्हणून पण आतां जेजू कितें म्हणटा देखून देवळान शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयला म्हूण तुमी जाणात विचारता हांव खंय जावन आयलां कोण म्हणलें तुमी जाणात कोणाकच खबर ना बाबा ते हालच्या काळार म्हणणी म्हळ्यार तांचे मदलो एकलो ओनेंगी सुतारे सोपूत ओनेंगी मुरये सोपूत ओनेंगी जे आसात न्ही भाऊ अशें पळयता वय मू पूण आतां आमकां सत उगडापेन जालां गी ना जेजूस स्वामी म्हणून जेजूस इमॅन्युएल म्हणून जेजूस संवसार सोडवंता म्हणून आमकां उगडापेन जालां गी ना तरी आमी ह्या भावार्थांत आसूंक आनी कित्या फाटीं सरता जेजूक एकल्याक मात्र सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून स्विकार करून ताजे एकवटांत रावंक कित्याक आमी आनी फाटीं उरल्या ते धालच्या काळाच्या म्हणणी ते अनपाड या तांकां सरकी समजून येना तांकां ही सकट स्वता उगडापीन जावंक ना देखून जेजू म्हणटा हांव खंय तावन आयलां खंय तावन आयला म्हूण तुमी जाणात म्हजेस्तकी हांव येवंक ना म्हाका धाडला तो सतेवंत पळया आनी कशें सांगता एक उतार पळया ताच्या कुशेन आयिल्लो तो ताका धाडला कोणें धाडला बापान ताका धाडला आनी धाडुल्लो कोण जावन आसा सत्यवंत म्हळ्यार सत्ती प्रामाणीक विश्वासी धाडुल्लो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्ग आनी संसार एकलोच सत्यवंत जुवान सुवांजेला वचो 3:33 जॉन 3:33 हांवें सांगलें वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणून जायते फावटी तुमी आयकलां म्हजी साक्ष म्हाका सुटका दिल्ली कोणें 33 वर्सांच्या प्रायार जॉन 3:33 आनी जॉन 3:33 कितें म्हणटा जो कोण ताची साख स्वीकार करता तो देव सत्यवंत भाव भयणीनो अपुट्ट सत देखून भावार्थाचे विधान हे म्हज्या देवा तूं सर पटकिरो वय गी तशें म्हणटात गी तुमी तशें शिकल्यात गी ल्हान आसतना तुका म्हाका आमकां शिकयलां भावार्थ कोणाचेर सत्यवंत म्हणल्याचेर न्ही पडकिऱ्यांचेर पूण देव सर पडकिरो जुवान सुवांजेला वचवर 8:44 जॉन 8:44 देव सार आनी ताज्यो कुतांत्र्यो ताजी खामां ताज्यो कर्ण्यो ताजे सगळें फोटी ऐका जॉन 8:44 देवसाराची पिळगी तुमी देखून कोण सत्यवंत म्हणल्यार देवाक सत मानिनासतना देव न्हय जाल्ल्यांक देव म्हूण मानता ते देवसाराची पिळगी म्हणटा देवाची उतर देखून थोडे फावटी सांगूंक म्हाका भिरांत ना कारण हांणी सा देवाक तुमी विसरून देव न्हय जाल्ल्यांक तुमी देवाचो स्थान मान दिता जाल्यार तुमी देवसाराची पिळगी देवाची उतर सांगता देवसाराची पिळगी तुमी
तुमच्या बापूच्या अपेक्षे प्रमाणे सोलोंक तुम्ही ताच्या अपेक्षा प्रमाणे चलोवंक कशी व्हरतात कित्याक सुरवेर तावनूच तो एक तो खुनीगार एक कुणीकार तो केदीन स्वताचे पक्ष हा तो सत्यवंत नाही देवसार सत्यवंत नाही तो पटकिरो पट्टिंग पटीचो बापय मागीर मुखार आसा लास्टाक हा ताचे कडेन सत म्हणलेंच सत ना. म्हणलेंच ना तो फोट उलयताना फोट उलयताना आपल्या साईबा प्रकारच उलयता स्वयंपाक प्रकार तो उलयता कित्याक तो फोटकिरो आणि कोण फोट उलयता तो मनीस केन्नाय प्रामाणीक नाही विश्वासी नाही केन्नाय तू फोट उलयताय फोट मारताय फोटी मारून तू हें जियेताय तू प्रामाणीक नाही तल्या मनशाक तुमी सत मानूंक जायना आज दिता म्हणून साबार आसा समाजांत साबार जाण आसात फाल्यां खंडीत दिता म्हणलो मागीर फाल्यां ताचो पत्तोच ना फटकी रे देखून तो हांवें सांगलें मिसाचेर वेर फ्रॉड चिटर आनी दगलबाजी आनी खरें उडोवन सांगलें तुमकां उडोवन तांकां दुसरी दुसरी नांवां आसात पळया न्ही पूण हांगा देव सत्यवंत धाडलेलो सत्यवंत तो आयला ताच्या कुशीन न्ही धाडला ताका कोणाक म्हणजे एका कंतरांत आसा न्ही गे बापान ताका धाडलो म्हणून शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जा मनशाचे रूप घेवन मनशाचे सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक बापान ताका धाडला ताच्याच कुशीन तो येवंक ना देखून देरान सांगता न्ही तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता खरेंच धाडलेल्याक आमी तो वळखता लोक वळखना आतां हें जाल्यार क्रिस्तांव म्हणल्यार बापाक वळखनात भाव भयणी जेजूक तूं वळखना जाल्यार बापाक कशें वळखतात जेजूक वळखल्या शिवाय कोणाकच बापाक वळखूंक जायना हें एक सत म्हज्या फाटल्या इतल्या वर्सांनी हांवें सोदून काडलां जेजूक वळखनासतना कोणाकच बापाक वळखूंक जायना लुकास एवंजेल अवस्वर्धा वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 बापाची वळख जेजू मुखांतर शिवाय ना आनी कोण्या मुखांतर ऐका तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोषान बरोवन म्हणालो बापा बापा सर्गा संसाराच्या सर्गा संसाराच्या धनिया जाणते आनी जाणट्यांतावन बुद्धवंतांतावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती संगती ल्हानांक तुवें उगड्याप केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें खंयचें तें तशें करूंक तुका बरें दिसलें कितें तें मुखार सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला म्हज्या आदीन केला पूत कोण म्हूण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणूच हे ना कोणूच ना बाप कोण आणि म्हूण बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक कोणूच ना देखून विदाउट जीसस नो नॉलेज ऑफ द फादर जेजुवेने बापाची वळख खंडीच कोणाकच दिवंक जायना देखून आज जेजूक वळखल्या शिवाय ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका ना मान करया महिमा आता पाटी देखूनच बाप म्हाका वळखता हांव ताका वळखता कारण ताचे तावन हांव आयला ताणेंच म्हाका धाडला कितलें सत पळया इतलें मानून घेतल्या पुरो बापा तावन तो आयला बापान ताका धाडला आनी मानी वळ तितल्यार ते ताका धरूंक सोदतले पूण कोणेच ताचेर हात घालो ना कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो ताजो वेळ ते दोळ पर्यंत येवंक नातलो कालच न्यूज पळयतना पाकिस्तानाचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा म्हजो वेळ येताना कोणेय म्हाका कांय करूंक जायना येता पर्यंत म्हणून म्हळ्यार ताजे आतां तो गव्हर्मेंट पडच्यार आसा ताका धरच्यार आसात आनी कितें कितें उलोवन आसात तो धैर्यान म्हणटा म्हजी ती घडी निर्मिल्या ती घडी येताना ती कोणाय वरवीं ती चुकोवंक जायना तशें तुजी म्हजी आमची घडी कोणाय वरवीं चुकोवंक जायना देखून जेजूय म्हणटा ताजो वेळ येदोळ पर्यंत येवंक ना देखून ताका धरूंक मारूंक आनी उडोवंक कोणाय वरवीं जावंक ना आनी तुकाय
तुझ्या जिवितांत ती वेळगडी ताणें निर्मिल्या देखून भाव भयणीनो ती भिरांत तुका या म्हाका आमकां नाका. कित्याक आमी विश्वासी वयतर, आमी प्रामाणीक वयतर, आमी सोम्याच्या हातांत पडुल्लीं वयतर न्ही मनशाच्या हातांत पडुल्लीं, ह्या संवसाराक आशिल्लीं, ह्या संवसाराच्यो वडण्यो कितें ताळण्यो घेवन जिवोवची तसलीं. देखून तुजी आनी म्हजी आमची एकच आशा जावन आसा, सदांच सोम्याच्या एकवटांत आसून मोगान जिवन उजवाडान चलोवन कितें ताका मानवता तेंच करूंक तुका म्हाका आमकां सोम्याच्या एकवटांत आसल्या हर एकल्याक देव ताची कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.